काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेले शुभकृत नाम संवत्सराचे चातुर्मास व्रताचे तयारी कशी जाता आसा म्हणून तुमकां दाखोवका म्हणून आमी तवळ दाखोवन राखता आशिल्लीची आतां हें व्हिडिओ करता आसाची त्याक म्हळ्यार तुमकां कळका कशें कशें काम जाता सांगा म्हणून मस्त जाणां गेले ओट्टू उलोवचे आसा कमिटी मेंबर्स मस्त जाणां आसाची तांगेले ओट्टून उरलो न्हू कशी तयार जाता आसा म्हणून एक निमगो न्हू तुमकां एक विशय पावोवची कामां आतां आमी करता आसाची फस्ट तुम्ही एद्राक वेंकटरमण देवस्थानाच्या एद्रा पळोवत जाल्यार ते व्हड पेंडाल घालून एक वेवस्था केलेलो आसा थंय देखून भितर आयल्यार सेवा कावंटर आसा पुरो विंगड कावंटर एक केलेलो आसा तशीच विंगड रितीर एकडे कडेन स्टेजाची तयार जाता आसा म्हळ्यार थंय प्रोग्राम्स जाता ताजी तयारी जाता आसा अशी विंगड तयारीची कामां आतां जाता आसा ते व्हिडिओ पुरो तुमी आतां हंत पळयात येया कशी तयार जाता आसा म्हणून आमी आतां पळोवया. श्री संयमींद्र परात् पर गुरु श्री संयमींद्र परात् पर गुरु शरणागत जन कल्पतरु शरणागत जन कल्पतरु. काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक गेले चातुर्मास ह्या वर्सा कोडयालान जाता मंडळ विशय तुमकां पुरो जाणांक एक आसा चातुर्मास कमिटीचे चेअरमॅन मुनकर रामदास कामत माम आमगेलो आसाची रामदास माम मस्त एक व्हड जबाबदारी चातुर्मासाक तयारी कशी जाता आसा म्हणून आमगेलो ಸ್ವಲ್ಪ ऑडियन्स सांगता म्हणून हांव निमगोन घेता. सगळ्यांक नमस्कार. स्वाम्याला देवाला उडगास कोरून एक दोन उत्तर आनी निमेल्या खातीर सांगिल्ले तशी रिक्वेस्ट केल्या खातीर सांगता. हांगाचे जैन मँगलोरियन्स व्हेरी केपेबल लायकोन ऑर्गनायज केला कमिटीज सब कमिटीज एक 200 कोर जनरल कोर कमिटीज होळी कमिटीज व्हेरी वेल ऑर्गनायज्ड. आमी तुमकां पुरो विनंती करची कशी म्हळ्यार तुमकां रिसीव करच्याक मंगळूर न्हय सुತ್ತमुत्त गांवची न्हय सगळे भारतात हाकून विदेशात हाकून गल्फात हाकून युरोपात हाकून पुरा जाणांनी येवका पर सोमार स्वामी व्रत स्वीकार करता ती 4 महिने हांगा आसता ती पुरा जाणांनी येवन स्वाम्याला दर्शन घेवन आशिर्वाद घेवन पुरा जाणांक स्वाम्यान केन्नाय सांगचें आमी समाजा खातीर राय आमगेले खातीर न्हय समाजा खातीर देवा लागीं व्यास रघुपती नरसिंहा लागीं केन्नाय प्रार्थना करतात तांगेले गुरू सुधींद्राला केन्नाय प्रार्थना करता ती काली सुकृतेंद्र स्वाम्याला पुण्यतीत आशिल्ली भारी आयकून स्वाम्यान आमकां सांगलें स्वामी कितले कश्ट भोगल्या ती तेन्ना फुडें कसं नमुन्याचे तोंदरे आयल्यात तांकां जाल्यार तांणी समाज आनी तांगेले देव कसले तोंदरे वो संयमेंद्र तीर्थांक सुकृतीन तीर्थांक तांगेले गुरून सांगिल्लें कसलेंय वो देव तुगेले आसा चंद कोण देवाला पूजन करे मन हें कोरून मनान केन्नाय देव कोणाकय सोडून घालना. सो तुमी पुराय जाणांना मंगळूरा विजीट करता आमी व्हेरी वेल ऑर्गनायज्ड आयल्यांक फुल्ल कम्फर्ट्स केअर घेवच्याक आमी रेडी आसा ती येवन पुराय जाणांनी येवन आमगेले चंद गांव पळया मंगळूरा आमगेले चंद वेंकटरमण देवस्थान पळया स्वाम्याले मठां भितरी स्वाम्यान मुक्काम केलेले जाग्यार पळोवन नित्याची पुजा पुरस्कार त्रिकाल पुजा पुरा आसता पुरा येवन एक अनुभव घेवन एक विसरना तुमकां एक फ्युचराक सो पुरा जाणांनी येवन येवका म्हणून हांव रिक्वेस्ट करतास विनंती करतास. धन्यवाद रामदास माम थँक्यू हांगा देवस्थाना भितर आयले सदाकाची मागशी मठावाचे फुडें आमकां सेवा कावंटर म्हणून दिसता ताजे एक फायनान्स कमिटी हेड
बी आर भट माम आमगेलो आसाची मस्त वर्स दोकून तांगेल सेवा विंगड विंगड रितीर जाता आसा बट माम म्हाजे मेळणू खुशी जालें ह्या वर्सा चातुर्मासाक एक व्हडले रेस्पॉन्सिबिलिटी आसा कशी तुमगेली टीम पुरा वर्क करता आसा आमी ह्या फाटी चतुर्मासाक आमगेल्या फायनान्स कमिटींतू एक सुमार एक 30 जन आसाची हांकां प्रायमरीली आमी फोकस कसो केला म्हणल्यार टॅक्नॉलॉजी यूज करता म्हणून कसले एक रिसीट इश्यू करत जाल्यार एक अकाउंटींग करत जाल्यार एक सेव बुक करत जाल्यार हे म्हळ्यार हे टायम कशें म्हळ्यार मॅन्युअल करताली आतां हे मॅन्युअल आमकां लोड तितलो ना मॅन्युअल करत आशिल्लें जाल्यार आमी कसले आतां तितली टॅक्नॉलॉजी आसतना आमी कसले देवस्थानांत हे नंबर 1 वर्ल्ड नंबर 1 वेंकटरमण देवस्थान मंगळूरचें त्या खातीर आमी कोरया म्हणून एक एफर्ट केले आमकां ट्रस्टीसान परमिशन दिलें कुडले आमी एक सॉफ्टवेअर डेवलप केला हाजे निमती ऑनलायन आमी कोणेय सेवेक आयल्यार कुडले तांगेले सेव बूक करून तांकां रिसीट दिवन तांकां एक SMS वता तुगेलें सेव रिसीट जाल्लें म्हणून मागीर तेगेलें सेव खंयची डेटा बूक केल्या पळय ते 2 दीस पुढे वापस एक ताका एक मॅसेज वता तो अमके डेटा तुगेले सेव आसा येवन तूं अमके घंटे येवन प्रसाद घेवका आनी स्वाम्यालागी परमिशन घेवका भिक्षे खातीर मागीर ते सेवे फूल दीस वापस वता पाय तूं 12 घंटे येवन 12:30 मध्यान पुजा वेंकटरमण देवस्थानाक प्रसादांतले घेवन मागीर हांगा येवन परत तयार जावपा म्हणून हें कशें जाता म्हळ्यार तांकां एक उत्तेजन जाता देवा सेव तांणी SMS येता म्हणून करची न्ही जाल्यार एकदम खुशी जाता तांकां आनी आमगेलें पुरा इन्स्टंट अकाउंटींग म्हळ्यार बँका आनी कशी करता डेयली आमी अकाउंट क्लोज आजी येता आजी आमगे टॅली करिता आजी 5 बॅलन्स शीट सकाळी घालून दिवयता तसो नमने एक आमी केला हाजे निमती आमी सोम्यालाकी सांगलें की सोम्यालाकी बारीक क्विज जाली तांकां मन आशिल्लें जाल्यार तांणी सांगनी आशिल्लें आनी आमी सांगलें फुडलें तांकां बारीक क्विज जाली तांकां हे विशयान गुत्त आसा म्हळ्यार बहुशा बोम्बे GSB सेवा मंडळान तांणी लायक केला आमगेल्या केला सॉफ्टवेअर यूज केला तांणी आमगेलें म्हळ्यार वॉल्यूम लिमिटेड GSB सेवा मंडळा लक्ष कडल्यान सेव जाता म्हळ्यार आमगेलें तितलें जायना जाल्यार आमी ह्या फाटी एक व्हडली प्रोग्रामाक एक चंद करून करता म्हणल्यार एक उद्देशान लायक केलेलें आनी ते सोम्याल्या केलें पळय आमी हेब्री वचून इनॉग्रेशन केलें सोम्या बारीक खुश जाल्लें ताका लायक इम्प्रुवमेंट जाता आनी तांती आनीक इम्पॉर्टंट कसो म्हळ्यार खंयच्याय टायमार तुमकां कितले सेव खंयचे दिसा बूक जाल्ले कोण कोणाला कितली सेव जाले खंयचे सेव कितली जाले कसलेय आमने मॅनेजमेंट इन्फॉर्मेशन सिस्टम म्हणटा MIS म्हणटा तें काडूं मेळटा हाजी निमती मस्त अनुकूल कसो म्हळ्यार आमगेलें बॅक ऑफिसाक कसलेंय काम ना आतां कावंटर म्हळ्यार टॅली करचें हें करचें कशें ना पुरो सिस्टम टॅली करता एब्सोल्युटली फ्री आनी एरर फ्री म्हणजे मिस्टेक येवचें साध्य ना सॉफ्टवेअर कंट्रोल करता पेमेंटाचें आमी कशें केलां म्हळ्यार पेमेंटा कंट्रोल सिस्टम कसो त्या सॉफ्टवेअरान तूं जावन सगळा आतां एक TDS करता एक आनी कसो तुगेल्या GST घेवं करता ते पुरो हात म्हणटा जाल्यार सिस्टम मुखार वचना पेमेंट करूं जायना जाल्यार तेव्हा एक भारी एक एफिशियंट सॉफ्टवेअर मुंदरसून जाल्यार यूज करता आमगेलो उद्देश कसो आसा पण सॉफ्टवेअर जेता सोम्याक दिवचें आनी खंय चातुर्मास जेता पळय येत तांणी तिके तागेलें नांव बदल करें म्हणान मंगळूर चातुर्मास केन्ना तांकां उडगासा येवं सॉफ्टवेअर मंगळूरा केलेलें म्हणून तसलें एक उडगासा आमी काय केलां लायक उद्देशान केलेलें बारा लायक जालां काम सोम्याक बरी क्विच जालें आनी जाल्यार आतां सेवा बूक जाली तशी आमकां मस्त उपयोग कळटा आनी मुंदरसून जाल्यार कळटा म्हणून मस्त खुश जालें बी आर भट माम सुमार कॉर्पोरेशन बँकान कितली वर्स काम केलां आमी एक 36 वर्सां काम तें पुरा एक्सपिरियन्स हंगे हे कमिटीन तुमी पुरा जनाक सांगून दिताचे म्हणावं लागता सर कसं केला म्हळ्यार टोटल डेलिगेशन ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी आतां तुमकां काळजी पडोवना हांव येता जाल्यार हांव ऑफ सायट रिपोर्ट घेता ऑफ सायट म्हळ्यार डेली म्हाका रिपोर्ट येता सिस्टमार रिपोर्ट येता आज कसं कलेक्शन जालें कितें जालें बँक अकाउंट रिकन्सिल इन्स्टंट आमगे डेली आतां आज सांजे बँक बॅलन्स कितले आसा तितले मुगेल हांगा बॅलन्स पॅरल मिरर अकाउंट म्हणून केला मिरर अकाउंट म्हळ्यार बॅलन्स तूं पासबूक जावको म्हणना हांकां आमी कसो अकाउंट डेपॉजीट केला पळय ते हांगा म्हाका मिरर अकाउंट मेळटा तेव्हा एक जाल्यार आमगे जावको म्हणना आमगे चरकी 12 लाख काम करता बारीक तांणी पुरो एक्सप्रेस सुधीर बाळक जावं नागराज भट जावं विठ्ठल मळ जावं तांणी मस्त वर्सां कोण काम करता आशिल्ली आतां आमी तांगेले केलें तांकां खूश जाता हेजे एक्चुअली बेनिफीट तांकां मेळ्ळा तांणी म्हळ्यार हार्ड वर्क करून नाशिल्ले लोक तांकां सॉफ्टवेअराचे बेनिफीट दर तांकां कसले घालनी म्हणलें दिसता तांकां जाल्यार आतां जाल्यार घाली ना म्हळ्यार संतोशा विशय आतां आमी 13 जाल्यार यूज करता 13 वळारी पळय सम मॉडिफिकेशन करून यूज करता आमी एक उद्देश कसो म्हळ्यार वर्ल्ड ओवर टेक्नॉलॉजी इज लिपींग आमी कसले ताजे एक एडवांटेज घेवचे ना जेवण आनी आमकां एक लायक ऑकेशन मेळना
स्वाम्याला एक चातुर्मास जाल्ली सामकी एक लायक ऑकेशन मेळ्ळा जाल्ल्यान आमी हे फुल्ली एक्सप्लॉयट करून बेस्ट केला आनी तो इम्प्रूवमेंट कसं केले वर्स वर्स अपडेट करत प्रोविजन इज देर इन द सॉफ्टवेअर कसं सिस्टम चेंज जालें आतां पण आमी एक 10 नमुने सेव केले सोम्याली पाय सोम्याला कसं 10-15 सेव जाल्यार कुशन दवरला 15-20 सेव जाल्यार रिकुरेट जस्ट एक सेकंड जॉब तशी आमी लायक करून केला आनी आमगेले व्हॉलंटियर्स व्हेरी कॅपेबल आमगे कमिटीन 500 जण CS तांणी पुरा मात खर्ची न्हू ऑल सिस्टम ड्रिवन ना कोणाय ह्युमन इंटरवेन्शन ना इन्क्लुडींग मेगेलें कसं ह्युमन इंटरवेन्शन ना सिस्टमा सांगता हें नाका हें कर अशें चेंज केरी म्हणून तसं आमने एक एफिशियंट व्हेरी एफिशियंट सॉफ्टवेअर आय एम हॅपी दॅट इज वर्किंग व्हेरी वेल थँक्यू मस्त इन्फॉर्मेशन दिले बट मॅम थँक्यू चातुर्मास कमिटीचे प्रेसिडेंट श्री पद्मनाभ पै माम आमगेलो आसाची पै माम मस्त एक जबाबदार आसा तशीची हांगा प्रिपरेशन पळयतना कळटा ह्या वर्सा कितले गर्द जाता म्हणून येदराचे पेंडाल अशा पुरो हांगेतान एक गौज अशा पुरो आनी सोमार नंतर एक स्विकार जातरी मस्त एक 4 महिनो मस्त काम आसा कशी तयारी जातास म्हणून आमगेलो ऑडियन्स सांगता म्हणून हांव निमगोत एक 2 महिने कोण प्लॅनिंग स्टार्ट केला चातुर्मास कमिटीन आनी ट्रस्टीजान ಒಟ್ಟು कोरून मस्त नमुने पुरा जन ಒಟ್ಟು कोरून मस्त सब कमिटीज प्रति एक काम एक सब कमिटी आमगेले गोल अशी लेक्काची पुरा जन ಒಟ್ಟು कोरून आमी चातुर्मास करता म्हणून सांग स्वामीले इच्छे त्याच आशिल्ले प्रत्येक स्वाम्याल मार्गदर्शनादी जाला प्रत्येक विशय म्हगेले एक केन्नाय भावना हांव ट्रस्टी आशिल्लो स्वाम्याल मार्गदर्शनार खंयचें काम केल्यार आमी 100% सक्सेस तें एक आमी एक आमगेले मना दवरून घेवन पुरा जनाक ಒಟ್ಟು कोरून प्रति पीपल फ्रॉम ऑल वॉक्स ऑफ लायफ आमी ಒಟ್ಟು केला सो पुरा विंगड सम कमिटी तुका लायक काम चलता म्हणून दिसल्यार पुरा जन तांगेले काम 100% परफॉर्मन्स करतास सो तें एक भारी खूश आसा सांगच्याक मस्त नमुन्याचे काम जाता आसा हें आमगेले एक गोल कसो म्हळ्यार भयंकर एक मंगळुराचे वो एक चातुर्मास व्हेरी सिग्निफिकंट आनी एक पुरा जनान उरलो दिसता भारी लायक जाल चातुर्मास म्हणून तितले आमगेले गोल विंगड पर्सनल एजंट कसं ना हात भितर आणि पैमाम कसं म्हळ्यार आता चातुर्मास म्हळ्यार स्वाम्याला एक दर्शन घेवच्याक आशीर्वाद घेवच्याक विंगड प्रदेशा दुखून येताच तांकां कशी वेवस्था केला हांगा आयलांक कोणाकय खंयची कसल जावं म्हणून सांगलें जालें एकोमोडेशन जाय जाल्यार एकोमोडेशन पुरा लागीं हॉटेल्सान तूं पुरा अरेंजमेंट केला भायर केलो हांगा श्रीनिवास आमगे कल्याण मंडपा भितर तांकां राबट्याक अरेंजमेंट आसा मोमाय देवस्थान अरेंजमेंट पुरा कडेन आमगेलें अरेंजमेंट म्हळ्यार कोणा तांगेले तांकां कशी जावं तशी हॉटेल दाखयलें तांणी पेमेंट करून हॉटेला भितर राबट्याक थोडे आमी रेट उलोवन आनी पुरो डिस्कावंटांनी घेवन केला सो ते प्रत्येक अरेंजमेंट खाणा जेवणाचें कसं चलता ना पुरा देवस्थान आयला जाल्यार सकाळीं कापी 10 गंटे कापी दनपार जेवण सांजी कापी राती जेवण पुरो हांगा विलावर आसा सो राबची म्हणटा कसं हें प्रॉब्लेम ना तांणी आयल्या जाल्यार हांगा येवका पुरा जनान येवका सगळे आमगेले उडपी दक्षिण कन्नड पुरा जिल्हे जनान आनी लागीं पुरा जिल्ह्याच्यान येवका हें एक अनुभव घेवका तांणी स्वाम्या लागीं येवन प्रसाद घेवन पुरा जनान संतोष स्वाम्या सगळे आमगेले समाजाचे त्या निमित्त पुरा जनान चातुर्मास म्हळ्यार पुरा जनान पार्टिसिपेट करता म्हणून आमगेले एक भावना तशी जातले म्हणून आमगेले एक धैर्य आसा आमकां सो तितले आमी पुरा जन एक बारी पॉझिटिव्ह मायंडारी काम करता मस्त धन्यवाद यूथ ऑफ जेएसपी उलयले थँक्यू पै माम थँक्यू वेंकटरमण देवस्थानाचे मॅनेजिंग ट्रस्टी अडिगे बालकृष्ण शणै माम आमगेलो आसा मस्त जबाबदार घेतला म्हण कळटा त्या म्हळ्यार एक देवस्थाना तुमी कदां आयल्यार कृष्ण माम हांगा आसता पळोवच्याक मेळटा कृष्ण माम व्हडले एक जबाबदारी 4 महिन्याची जबाबदारी म्हणका आज देखून स्टार्ट जालेलें आज नाही सुमार 2 महिने देखून काम स्टार्ट केला की म्हण तुमी आमगेलो ऑडियन्साक इन्विटेशन अशा पुरो तशीच कसं पुरो काम जाता असं चातुर्मास विशय रे सांगता म्हणून हांव निमून घेता सगळ्यांक नमस्कार आमगेले इष्टदेव वीर व्यंकटेश तशींची आमगेले देवाक प्रतिश्ठा केले तशें विभुदेन स्वामी सुधींद्र तीर्थ स्वामी तशें संयमेंद्र स्वाम्याक साष्टांग वंदन करून चातुर्मासा ಬಗ್ಗೆ तुमगेले मुखारी आसा तुमकां सगळ्यांक ಗೊತ್ತು आसा 1966 ಅಂತೂ आमगेले व्हड स्वामी सुधींद्र स्वाम्याले चातुर्मास चल्लेलो ताजे नंतर पूर्ण प्रमाणाचेरी आज 2022 आमगेले फुडली मॅनेजमेंटान स्वाम्याक विनंती दिल्ली त्या विनंतीक स्वाम्यान आशीर्वाद करून ते विनंतीक आमी बद्ध जावन आसा म्हण सांगून पयरी आमी नूतन एक आडळीत मंडळी 5 जण ट्रस्टी जावन आयलेले तुमकां सगळ्यांक ಗೊತ್ತು आसा प्रथम जावन तुमी सगळ्याले सहकार निमित्ती आणि तुमगेले विश्वासा निमित्तीची आमी
सर्व पेंटेतर्फेन हे समाजाचे हे चातुर्मासाचे व्हड जबाबदारी आमी घेतली आसा. तुमकां सगळ्यांकय गोत आसा एक चातुर्मास म्हळ्यार कितले सगळे तयार जावका सगळ्यान येवचे सगळ्यान भाग घेवचे आनी स्वाम्यान केन्नाय सांगचें आसा एक चातुर्मास म्हळ्यार केवळ मंगळूराक मात न्ही मंगळूर देवस्थानां मात न्ही सगळे संस्थानाचे तेज्या सगळ्यांकय तुमी चंद्रकोन पळोवका आयलेल्यांक चांग गौरव दिवका सगळ्याक एक चांग वेवस्था करून दिवका आनी मठां भितरी मस्त कार्यक्रमात चलचे आसा ते सगळ्यांक घेवन तुमी करका म्हूण सांगून स्वाम्यान केदनाय आमकां एक मार्गदर्शन दिला. त्या प्रकाराचेर आमी तयारी करून एक 2 म्हयने टायम भितर आमकां जेल्लो तितले प्रति एक विशयांतू आमी आतां मस्त कडेन चातुर्मास चल्ला ते कसले एक वेवस्थीत जावन जाल्ला ते पुरा पळोवन मंगळूरा गौरवा तक्क कशी करका म्हूण सांगून आमी तयार केल्लो आसा. तुमी सगळ्यांकय प्रथम जावन ह्या चातुर्मासाक 2022 शुभकृतना संवत्सरा चातुर्मासु काशी मठाधिपती श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले चातुर्मासु वेदव्यासा घेवन सर्व संस्थानाचे आराध्य देव सर्व परिवार देवा घेवन एक चातुर्मास जेवचे आसा. तुमकां सगळ्यांकय पुनरपी ह्या कार्यक्रमाक स्वागत करता आसा. आमगेले 5 जण ट्रस्टीसा तर्फेन हांव एक मॅनेजींग ट्रस्टी जावन तुमकां सगळ्यांकय स्वागत करता आसा. तशींच तुमी सगळ्यांनी हे चातुर्मासाक पुरा विशयांत भाग जेवका देवाल एक सेव करका हांगा आनी प्रत्येक कार्यक्रमांत जना नासल्यार मात्र एक चंदाय आसोवचे प्रत्येक विशयांत आमी वेवस्थीत जावन केला. ट्रॅवला विशय जेव तुमगेले वास्तव्या विशय जेव एक भोजना विशय जेव प्रत्येक मंगळूरचे गौरवा तक उणें पण जायना तशी करका म्हणून आमी मस्त मनात लेखला आनी आमगेल्या मठाक आमी तयार केला. जाल्यार तुमी आमगेले वट सक्कड आमी तयार करचे एक आमी विनंती दिवचे स्वाम्यान येवचे मान्य जनान आयल्यार भक्त जनान मस्त आयल्यार मात्र एक खंयचेय कार्यक्रमाक एक चंदाय आसा. तुमी सगळ्यांनी येवन आमगेले वट्ट मेळून हे कार्यक्रम चंद रितीर जाल्ले म्हणटा म्हळ्यार एक मंगळूर म्हळ्यार एक विशेष स्थानमान गौरव पोड दाखोवन आसा. तसले कडेन तुमी जनान अत्याधिक संख्येन आयल्यार मात्र ताका एक चंदाय आसा. तुमी सगळ्यांनी येवन आमगेले एक मंगळूर चातुर्मास चंदायर जाल्ले म्हळ्यार एक किर्ती ते आमगेले देवाक येवचे तशें करका आनी स्वाम्याले परिपूर्ण आशिर्वाद आमकां मेळची तशी तुमगेले सहकार मुख्य आसतना तुमी सगळ्यांनी एक करका म्हूण सांगून तुमगेला विनंती करता. ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನचे ट्रस्टी आमगेले मोगाचे CA जगन्नाथ कामत जगण्णा म्हणून आपयताची जगण्णा कशी तयार जाता ह्या वर्साचे चातुर्मासाक. आमगेले पेंटे देव वीर व्यंकटेशाक नमस्कार करून तशी संस्थान आराध्य देव व्यासरघुपती नरसिंहाक नमस्कार करून सगळे गुरु परंपरेक नमस्कार करून आज आमकां एक बारीक संतोशा दिसू आमगेले आतां हाजे फुडें आमगेले आडळेत मुक्तेसर जावन आशिल्ले अडगे बालकृष्ण शणे मम्मान सांगला म्हणकेची आमी फुडली कमिटीच्यान ते विनंती पत्र दिल्ल्यार आमी सिलेक्शन जावन आयिल्ले नंतर इलेक्ट जावन आयिल्ले नंतर अपास विनंती पत्र दिवन स्वाम्याक वाशी वचून मेळ्ळू स्वाम्याला आशिर्वाद घेवन स्वाम्यालाग एक मार्गदर्शन घेवन हे चंद रितीर जावकारे म्हणले एक स्वाम्याल मार्गदर्शनारी एक 187 जनांनी कमिटी करून मस्त नमुने कमिटी केलेलो आसा आमी इथं म्हळ्यार हे एकले 2 जणांनी करचे विशय न्ही प्रत्येक एक जबाबदारी घेतल्यार मंगळूर म्हळ्यार व्हड पॅन्ट साधारण सुमार एक 5000 आमचे गेलेलें घर आसा. आज आमकां 66 इसवी नंतर असले एक व्हड कार्यक्रम करून आमकां भाग्य मेळ्ळेलें आनी जावन एक संतोशा विशय हे तुमकां पुरो गोत अशें बरो पयरी 9 तारखेक स्वाम्यान कोंचाडी देखून मंगळूराक पुरप्रवेश करतना विजृंभणेर आमी पुरप्रवेश केलेलो आसा चातुर्मासाचे पूर्वभावी जावन. तशीच पयरी 14 तारखेक श्रीमद सुकृतीन स्वाम्याले पुण्यतिथी कार्यक्रम भारी चंद जावन जाल्लो आसा. काल देखून धार्मीक एक्टिविटीज 15 तारीख देखून धार्मीक एक्टिविटीज प्रारंभ जावन 15, 16, 17 3 दिसाक सानिध्य होम आनी विंगड तराचे होम आसा ते होम जावन स्वामी 18 तारखेक चातुर्मास व्रत स्वीकार करताचे. सेकंड देखून कलशा पंचामृत अभिषेक तशीच पवमान अभिषेक कनकाभिषेक अशी मस्त नमुना अभिषेक आसा. सकाळीची 6 घंट्याक 4 घंट्याक नड ओपन जावन ताजे नंतर स्वाम्याला पुरा अभिषेक जावन अलंकार जाल्या नंतर भाईची गांव तुल्यांक म्हळ्यार चातुर्मासाक मस्त जन भाईची गांवचे परवूरचे गांवांत तुला भाईचे गांवचे पुरो जन येताचे तांकां पुरा मुद्राधारणे कार्यक्रम विंगड चलचे आसा. गांवतुल्यांक मुद्राधारणे मागीर नेक्स्ट एकादश दिवस जावचे आसा. तशीच मृतिका नयन जावचे आसा. दनपारचे पूजा जाल्या नंतर लघुविष्णू पुजे पयशे फुडें लघुविष्णू अभिषेक आसा. पूजा जाल्या नंतर संजेरी मृतिका पूज जावन स्वामीनी चातुर्मास व्रत स्वीकार करू आसा. हे चातुर्मासा ಬಗ್ಗೆ आमी मस्त आमगेले आडಳಿತ मुक्तेसरान आडಳಿತ मंडळी घेवन मस्त नमुन्याचे देवस्थाना भितर
जीर्णोद्धार म्हळ्यार देवस्थाना भितर रिनोवेशना काम मस्त केलेलं आसा. स्वाम्यान वास्तव अशें रूम जो स्वाम्यान देवाक पड अशें पुरो मातशें जानाक येवच्याक सहकार देवता आसले राजांगण अशें पुरो मस्त चंद जावन एक रिनोवेशन केलेलं आसा. कित्याक म्हळ्यार हे चातुर्मास करतना तेंचे इन्फ्रास्ट्रक्चर चांग असल्यार मात्र एक चातुर्मासाक एक सम करता आसले एक करेक्ट जावन आसले एक सिस्टम आसता. अशीच आमगेल्यान तूं फायनान्स कमिटीचे आमी तुमी पुरात आयकून अशें बरो आमगेला बी आर भट माम फायनान्स कमिटी हेड आसा. तशेंच आमगेला चातुर्मास कमिटी अध्यक्ष जावन आमगेला MS पै माम पद्मनाभ पै माम आसा. तशेंच चेअरमॅन जावन रामदास कामत माम आसा. तशीच मस्त भजना खातीर विंगड कमिटी, सप्ताहा खातीर विंगड कमिटी, हवना खातीर विंगड कमिटी, कल्चरल खातीर विंगड कमिटी, तशीच वॉलंटियर्स विंगड कमिटी. हांगा बस वॉलंटियर्स मंगळूर वॉलंटियर्स म्हणल्यार कोणाक आपोवचें ना. तांणी तांचे इतलें येवन सेव करता आसले एक वॉलंटियर फोर्स ते एक 500-600 जन रेडी आसाची. बायल मनशाल कमिटी जो असल मस्त कमिटी आमी केल्लो आसा 187 ಜನ ಒಟ್ಟು ಕೋರ್ನು. ते कसं लायक म्हणारे ಪ್ರತಿಯೊಕ್ಕಳನ್ನು ಅಂತ भितर भाग घेवक आमके 66 ಇಸ್ವಿ ನಂತರ ಆಜಿ 2022 म्हणारे 34 22 म्हळ्यार 58 ऑलमोस्ट 60 वर्ष जाले. 60 वर्ष नंतर आमके पूर्ण प्रमाणात देव समेत चातुर्मास करचे भाग्य मेळ्ळेले मंगळूरचे समाज बांधवाले निजावन एक तांगेले योग्यते आनी पुण्य तांगेले म्हणून सांगूक बरें इश्ट भोवता. हे चातुर्मासा टायमार बरा स्वाम्यान 18 तारखेक चातुर्मास घेवन चातुर्मास व्रत स्वीकार करून रात्री सभा कार्यक्रम आसा, आशीर्वचन कार्यक्रम आसा. आशीर्वचनांत मस्त गांवतल्यान येवन स्वाम्याक मालार्पण करूं आसा. तशीच स्वाम्याले आशीर्वचन सर्व समाज बांधवांक त्या दिसा आसा. हेर दीस देखून आमगेले धार्मिक कार्यक्रम मस्त आमी स्वाम्यान आमकां मार्गदर्शन दिलेलें आसा. मस्त नमुन्याचे म्हळ्यार चातुर्मासात एक लास्ट 2 वर्स देखून कोरोना आशिल्ले मागीर मस्त कार्यक्रम करच्याक रिस्ट्रिक्शन आशिल्ले जाल्यारय स्वाम्यान मस्त हवना कार्यक्रमांनी केलेलो आसा. त्या हवना कार्यक्रमानंतर रामायण पारायण आसा, तशीच महाभारत पारायण आसा, सुंदरकांड पारायण आनी हवन आसा, लक्ष्मीनारायण हृदय पारायण आनी हवन आसा, तशीच वराहमूल पारायण आसा, तशीच म्हळ्यार नवग्रह हवन जो मृत्युंजय हवन जो आनी असले मस्त नमुने कार्यक्रम श्रीनिवास कल्याण उत्सव आसा, कृष्ण पट्टाभिषेक आसा. अशी मस्त नमुन्याचे होम हवन कार्यक्रम आमी हांगा आयोजन केलेलो आसा. प्रत्येक होम हवनाक आमी एक मस्त जन भटमामाक इन्वॉल्व करून प्रत्येक आमगेल्या खंयचे समाजाचे संस्थानाचे ಒಟ್ಟು कोण भटमामा आसा की तांणी सेव करतले भटमामा आसा की तांकां पुरो जनाक आमी आतां इन्वॉल्व करून प्रत्येक एक जबाबदारी दिलेलो आसा. हे मात्र न्ही हवन कार्यक्रम मात्र न्ही धार्मिक कार्यक्रम म्हणटा सांस्कृतिक कार्यक्रम आयल्यार ताका एक विजृंभणे मागीर चड जाता. आमी राजांगणांत आजी नवे जावन आशिल्ले एक स्टेज घालेलो आसा. सादारण आमकां शुक्रार शेनवार आयतार भजना संध्या कार्यक्रम मस्त आमगेले समाजांत मस्त अपकमींग आर्टिस्ट आसाची, ऑलरेडी चांग जावन सेट जालेलो आर्टिस्ट आसाचे आनी इनवायटेड आर्टिस्ट आमगेले समाजाचे जो इनवायटेड आर्टिस्ट विंगड समाजाचे जाल्यार चांग रितीर आमकां एक भजन संध्या म्हळ्यार जन हांगा मिनिमम एक 500 जन डेली येता. तेन्ना तांकां कसं म्हळ्यार सांजेर येवन तांणी हांगा देवस्थाना प्रांगणां बसून उलोवचें बदलाक हे भजन हे संगीत आनी आयकल्यार तांकां एक चांग असले एक म्हणाल एक मनात आमी दवन घेवन मस्त 48 दिसाचे सादारण एक प्रति शुक्रार शेनवार आयतारा हे 3 दिसांत मस्त आमी संगीत कार्यक्रम घालेलो आसा. खाली संगीत कार्यक्रम मात्र न्ही सोमार मंगळार बुधवारा गुरुवारा हे केन्ना खंयचे दीस पारायण आसली त्या दिसा प्रवचन कार्यक्रमय आसा. प्रवचन म्हळ्यार ताजे रामायणाचे ಬಗ್ಗೆ जो महाभारत ಬಗ್ಗೆ जो मागीर हाजे खंयचे सप्ताहा ಬಗ್ಗೆ जो भागवत सप्ताहा ಬಗ್ಗೆ जो प्रत्येक विशयांत तंतनी कोण भटमामा आसा की तांणी प्रवचन करच्याक विशय आसाची. हे त्या मात्र न्ही आमगेले मस्त नमुने स्पर्धे समेत आमी आयोजन केल्लें आसा. आमगेल्या आंबेडकर समाजांत मस्त जनाले चेडू आसाची, सन चेडू आसाची, हायस्कुला वताले चेडू आसाची, तांकां बरो रंगवली स्पर्धे इताक म्हळ्यार आमगेले संस्कार उणे रंगवली स्पर्धे, तशीच फूल घालून स्पर्धे आसा, भगवद्गीता कंठपाठ स्पर्धे आसा, अशीच कृष्णवेश स्पर्धे आसा. चेडू एक एनकरेजमेंट करचे खातीर अशी मस्त नमुने स्पर्धा कार्यक्रम विंगड आमी आयोजन केलेलो आसा. हे मात्र न्ही आमी स्पोर्ट्सांत आमगेले चेडवान भाग घेवंक म्हणल्यार ಸ್ವಲ್ಪ स्पोर्ट्स एक्टिविटीज आमी स्पोर्ट्साचे खंयचे आसा की ताजे ಬಗ್ಗೆ आमी एक आयोजन केलेलो आसा. हे कार्यक्रमाक पुरो जनाक तंतनी एक ಕೆಲವು जनाक जबाबदारी दिलेलो आसा आमी पुरो कार्यक्रम करूंक तंतनी चंद कोण करताचे म्हळ्यार विश्वासय आमकां आसा. खंडीत कसं न्ही चातुर्मास शुभकृत नाम संवत्सर चातुर्मासास की भारी एक विजृंभणेर कोरका म्हळ्यार आमगेले अभिप्राय आडಳಿತ मंडळीचे तशीच पुरो आमगेले चातुर्मास समितीचे सदस्याले ताजे आडಳಿತ वर्गाचे ताजे ऑफिस बेरर्स जाल्यार पुरा जनाले एक मनांत एकत्र जावन कोरका आमी स्वाम्यान आमकां पयर पुरप्रवेश दीस क्लीन जावन आमकां एक सांगिल्लें आसा आशीर्वचना टायमार पुरा जन ಒಟ್ಟು जावन करकर आमी देवाला ऐक्य मत निमगूच मात न्ही आमी पुरा जन ಒಟ್ಟು जावन हे कार्यक्रम करका म्हणाल खातीर आमी पुरा जन ಒಟ್ಟು जावन चंद रितीर कार्यक्रम करताची पाय एक मंगळुरा पेंटेचे एक नांवा विशय
मंगळूर पेंट म्हळ्यार समाजांत एक नंबर 1 प्लेस आशिल्ले पेंट. हे पेंटेक कसले एक गौरव येना तशें गौरवयुत जावन आमी हे कार्यक्रम करून संस्थानाचे गौरव जावं देवस्थानाचे गौरव जावं कसलेय उणेपण येना तशी आमी आडಳಿತ मंडळीचे आमी हे कार्यक्रम करताची कार्यक्रम आयोजन केल्लो आसा चंद्रितर करताचे म्हणून हांव सांगून तुमकां पुरो जनाक पुनरपी आमगेलो सतीश मामा सतीश प्रभू तांणी एक 2 उतरां तुमकां सांगताची तुमकां आमंत्रण दिवच्याक खंडीत तुम्ही पुरो जन देशांत विदेशांत आशिल्ले सर्व जनांनी ह्या कार्यक्रमांत भाग घेवका आनी तुमगेलें जीवन धनी करून घेवका म्हणून सांगून 2 उतरां भेट. वेंकटरमण देवस्थानाचे ट्रस्टी सतीश प्रभू माम आमगेलो आसाची. सतीश माम विंगड गांवां देखून येताची चातुर्मास म्हळ्यार खाली एक गांवाक सीमित न्ही देशा देखून अशा पुरो विदेशा देखून आयलेले हांगा येवन पावताची खंयचे एक 4 महिन्यांत एक दीस तांकां पुरा एक इन्विटेशन तुमगेले तर्फेन कसं सांगू इच्छ पावताची. शुभकृतनाम संवत्सराचे श्री काशीमठ संस्थानाचे चातुर्मासाचे हांगा मंगळूरा चलचेस परम पूजनीय गुरुवर्यान मंगळूर पेंटेक अनुग्रह केलेल्या मात्रान मंगळूर पेंटेक बरेपण जावका आनी सगळे आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाज कसले आजी प्रत्येक क्षेत्रात नांव घेता आसची ते कीर्तीक भाजन जावच्याक आमकां प्रेरण जावन आशिल्ले काशी मठा संस्थानाधीशान आमकां अनुग्रह केलेले आमकां आमगेलें भाग्य म्हणून आमी लेखता आसची. तशीच ह्या कार्यक्रम मंगळूरा भितर यशस्वी जावका जाल्यार जनाला सहकार्य जावका ताजे खातीर आमगेले माजी मुक्तेसर जावन आशिल्ले आनी समाजाचे आमगेले गण्य जावन आशिल्ले एम पद्मनाभ पै हांगेले नेतृत्वारी आमी चातुर्मास समिती केल्लेलो आसा. तशीच हर एक सब कमिटीच म्हळ्यार परगांवचे आसच्या पुरो विदेशा देखूनय जन मंगळूरा येता ती कसल्याक म्हळ्यार मंगळूर म्हळ्यार आमगेल्या गुरुवर्यान सांगिल वरी एक गौड सारस्वत ब्राह्मण समाज तांगेली विलायता वरीची. तशी देखून ह्या काशीमठ संस्थानाचे ह्या चातुर्मासाक पुराय कडेन देखून जन येताना तांकां कसलेय अनानुकूल जावचें ना जे पुराय रितीचे सौकर्य तांकां आमकां दिवका म्हणले खातीर आमी सब कमिटीज पुराय केल्लेले आसाची. प्रथमतः जावन तांणी मंगळूराक येताना तांणी रैलार आसच्या पुरो बसार आसच्या पुरो फ्लायटार आसच्या पुरो येताना तांकां आमी वचून रिसीव करून हांगा तांकां वसती वेवस्था केल्लेली आसची. तांकां खंयचे रितीची वसत जावका त्या रितीचे वसती आमी हांगा वेवस्था केला. तशी तांगेल्या उठोपचाराचे तांकां खंयचे रितीरी सकाळ देखून रात्री ताईं पुराय जे वेवस्थे आमी हांगा आमगे स्वयंसेवकाचे हाजेर मुतुवरजेर आमी हांगा वेवस्था केला. ताजे खातीर एक सब कमिटी केल्या अग्रसाळे तशी ती प्रत्येक रितीचे खंयचे टायमार कसो जावका जाल्यार आमी तांकां दिवचे तसले वेवस्थे कार्य करताले थंड आमगे लागीं आसा ती. तशी तांकां हांगा पुजा वेवस्थे रितीरी खंयचे रितीरी कसो पुराय तांकां माहिती जावका ताजे खातीर एक माहिती केंद्र केला. त्या माहिती केंद्रा भितर पुजे विशय आसच्या पुरो आनी इन्नितर सक्कडी कार्यक्रमा विशय हांगा वेवस्था केला. तशी आयिल्ल्या जनाक सांस्कृतीक कार्यक्रम जावका म्हळ्यार दृश्टीन आनी आमगेलो समाज पोड देखून कलेक एक गौरव दिवन आयिल्लो समाज तशी तांकां कलाविदां तांकांय आमी वाराक 3 दिसय दुसरे रितीचे तांगेले क्षेत्रा भितर नांव घेतिल्ले कलाविदां तांकां आपोवन हांगा कला पोशणे तशी सांस्कृतीक कार्यक्रम आमी केल्लेलो आसा वेवस्था केलेलो आसा. तशी भजनां थंडय तशी ती प्रति दिवस हांगा आमगेले मंगळूर पेंटे मात न्हय हांगा सुत्तमुत्त आशिल्ल्या पुराय गांवचे भजनां मंडळी तांकां हांगा भजन करच्याक आमी वेवस्थीत जावन आमी कार्यक्रम आयोजन केल्ले. तशी जी जावचे आशिल्ले धार्मीक कार्यक्रम मस्त रितीचे होम हवन भजने आनी प्रति दीस जावचे नमन आनी भजन कार्यक्रम हाका वेवस्थीत जावन आमी ताका सपरेट जावन एक सब कमिटीज पुराय केल्या. आनी मुखार सून येवचे प्रति आमगेले धार्मीक कार्यक्रम चवथ आसच्या पुरो कृष्णाष्टमी आसच्या पुरो आश्वीज मासात जावचे नवरात्री कार्यक्रम आनी तांतू भितर वाहन पुजे इन्नितर पुराय रितीचे कार्यक्रमाक तशीची ताका सपरेट कमिटी करून ಒಟ್ಟೋಚಿ ह्या 120 दिवस चलचे आशिल्ल्या ह्या कार्यक्रम यशस्वी जावका परगांवच्या जनान
हांगेले हांगा आयल तेन्ना तांकां कसलेय उणेपण जावनाशी हांगा कार्यक्रम कर जाल्यार मंगळूर पेंट्यावरी एक कार्यक्रम करता म्हणल्यार आमी वेवस्था केलेली आसा. स्वामीजील्या अनुग्रहान हें खंडीत आमी यशस्वी जाता ती. हांगा मंगळूरचे कार्यकर्ता स्वयंसेवकाले गुंपूची ह्या विशयार उत्सूक जावन ह्या कार्यक्रम यशस्वी करचे खातीर तयार जावन आसा. आमी जनाले विनंती करचे तुमी संपूर्ण रितीन ह्या कार्यक्रमात भाग घेवका, आमकां सहकार दिवका आनी ह्या कार्यक्रम मंगळूर पेंटे बरेपणा दृश्टीन स्वामीजीन अनुग्रह केलेलो आसा. हें आमी आमकां पूरक जावन म्हळ्यार समाजाचे आनी पेंटेचे ह्या कसं बरेपण आसा त्या पुरे करचे रितीन आमकां संपूर्ण सहकार दिवका. ह्या कार्यक्रम प्रति एका सांस्कृतिक कार्यक्रम आसा पुरो, धार्मीक कार्यक्रम आसा पुरो, ह्या पुऱ्या कार्यक्रमा भितर तुमी भाग घेवका म्हणून गांवचे आनी परगांवचे पुराय आमगेल्या भजक वृंदा लागीं हांव विनम्र जावन हांव प्रार्थना करता आसा. इतली वेळ तुम्ही यूथ ऑफ GS बेरी चातुर्मासाक कशी कशी तयार जाता आसा हांगा कोडयालच्या वेंकटरमण देवस्थानांत म्हणून पळयलेलो आसा. मस्त जनान तांगेले अभिप्राय सांगले, तुमकां आमंत्रणय दिलें. अशीची चातुर्मासाचे विंगड विशय घेवन यूथ ऑफ GS बेरी आमी ನೇರಪ್ರಸಾರ स्पेशल रेकॉर्डिंग्स इंटरव्यूस तशीची स्वाम्याले प्रवचनाचे पुरा ನೇರಪ್ರಸಾರ हाडता आसताची तुमी पळयता राबुका म्हणून ह्या संदर्भेरी अपास आमी तुमकां निमगून घेता आसाची. ह्या हेची व्हिडिओ तुमकां खूश जावन आसल्यार मस्त जना लागीं शेअर करायची आणि चातुर्मास कार्यक्रमाक येवच्याक सांगायची. हे व्हिडिओ पळयल्या खातीर धन्यवाद. थँक्यू.